दृश्टी मेरेन लायफ सेवर्सांनी मोबोर दर्यादेगेर बेपत्ता जाल्ल्या इन्फ्लेटेबल बोट यशस्वीपणान मेळयली आनी सप्तकाच्या शेवटाक मोन्सून गस्त घालतना कलंगूट हांगा 8 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक ताच्या कुटुंबा कडेन सुरक्षीतपणान परत मेळयलें. मोबोर हांगा गस्त घालपी पंगडांनी 2 म्हयन्यां आदीं बेपत्ता जाल्ल्या एका लुकसाण जाल्ली इन्फ्लेटेबल डिंगी सोदून काडली, पुलिसांक कळयलें आनी जप्त केल्ल्या बोटीची वळख पटोवपा खातीर मालकाक आपयले. वेगळ्या घडणुकेन हैदराबादांतल्या 8 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक कलंगूट हांगा दर्यादेगेर बेपत्ता जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळी. लायफ सेवर्सांनी रोखडोच त्या भुरग्याक सोदून काडलो आनी गोंय पुलिसांच्या उपस्थितीत ताका ताच्या कुटुंबा कडेन परत मेळयलो. पावसाळ्यांत दर्यांत भितर सरचें न्हय अशें आवाहन दुश्टी मारीन हांणी परतून एक फावट लोकांक केलां. खवळिल्लें हवामान आनी खर प्रवाहाक लागून पेंवपाक सामकें धोक्याचें थारता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.